नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय सन, सँड एंड सी न्हय जाल्यार स्पोर्ट्स मळार खेळा मळाकूय म्हत्व दिता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. नक्षा ह्या उपक्रमा वरवीं जमनीची प्रत्यक्ष स्वरुपाची GIS बेस्ड 3D मॅपिंग करपा खातीर गोंयांतल्या पणजी, मडगांव आनी कुंकळ्ळे शाराची निवड जाल्या. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP 2020 प्रमाण राज्य सरकारान 1 एप्रिला सावन नव्या शिक्षणीक वर्साक सुरवात करपाच्या निर्णयाक उच्च माध्यमीक शिक्षक संघटनेन तेंको दिला. मुक्ती चळवळींतले पयले हुतात्मा बाळाराय मापारी हांची 17व्या पुण्यतीथ जाली. आतां पुराय खबरो. शारिरीक आनी मानसीक घटमूट भलायकी आशिल्ली सशक्त पिढी तयार करपाची तांक खेळांत आसा. ताका लागून खेळ म्हत्वाचो आसा. गोंय सन, सँड एंड सी न्हय जाल्यार स्पोर्ट्स मळार खेळा मळाकूय म्हत्व दिता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयच्या शाळांनी 75 तरेचे भारतीय पारंपारीक खेळ शिकयतात. तशेंच खेळा मळार एक पिढी गोंयांतल्यान तयार जावची म्हूण सरकारान सगळ्यो आवश्यक साधन सुविधा उपलब्ध केल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते नॅशनल स्पोर्ट्स युनिव्हर्सिटी ऑफ मणिपूर गोंय विद्यापीठ तशेंच डॉन बॉस्को म्हाविद्यालयाचे जोडपालवान फीट फॉर लायफ ह्या परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ह्या वेळार गोंय विद्यापीठाचे उपकुलपती हरिलाल बी मेनन हांणी भारतीय पारंपारीक खेळांतल्यान आमच्या संस्कृतायेचें दर्शन जाता. ताका लागून मॉडर्न खेळा सयत पारंपारीक खेळ लेगीत तिगोवन दवरपाक जाय अशें म्हळें. ह्या परिशदेंत 16 देशांतले 250 प्रतिनिधींनी वांटो घेतला. हातूंत खेळगडी, खेळ प्रशिक्षक, खेळ तज्ञ तशेंच हेर मानेस्तांचो आस्पाव आसा. ह्या परिशदे वरवीं खेळा विशीं 32 खेळ तज्ञ मार्गदर्शन करतले. हातूंतले 26 आंतरराष्ट्रीय खेळ तज्ञ हे सत्रांत मार्गदर्शन करतले. ह्या वेळार नॅशनल स्पोर्ट्स युनिव्हर्सिटी ऑफ मणिपूरची प्राध्यापक उषा नायर, ऑलिंपियन पद्मश्री कुंजा राणी देवी तशेंच गोंय विद्यापीठाचे रजिस्ट्रार सुंदर धुरी हजर आशिल्ले. ही कार्यावळ गोंय विद्यापीठाच्या सभाघरांत जाली. नक्षा म्हळ्यार नॅशनल जिओस्पेशियल नॉलेज बेस्ड लँड सर्वे ऑफ अर्बन हॅबिटेशन ह्या उपक्रमा वरवीं जमनीची प्रत्यक्ष स्वरुपाची GIS बेस्ड 3D मॅपिंग करपा खातीर निवड जाल्या. ह्या उपक्रमाचें उक्तावण आयज मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. केंद्र सरकार पुरस्कृत ह्या प्रकल्पाचो फायदो शार नियोजन आनी आपत्ती वेवस्थापना सयत शारी वाठारांनी दीर्घ काळा खातीर नियोजन करपाक आनी जमनीच्यो नोंदी पारदर्शक आनी सोंपेपणी करपाक मजत जातली. गोंय हें एक ल्हान राज्य असून देखीन ह्या प्रकल्पा खातीर गोंयांतल्या पणजी, मडगांव आनी कुंकळ्ळे शाराची निवड जाल्ली आसा आनी ह्या शारांतल्या वाठारांतल्या जमनीचें सर्वेक्षण आनी नोंदी 3D GI डेटाबेस तयार करप, एरियल फोटोग्राफींतल्यान तशेंच ड्रोनाचो उपयोग करून जमीन सर्वेक्षण, मालमत्ता कर तशेंच ह्या सुवाती खातीर लागपी उदक, कोयर वेवस्थापन, आपतकालीन यंत्रणा तयार करप, डिजिटल सर्वे प्लान, फॉर्म D उपलब्ध करप ह्या हेतान हो प्रकल्प म्हत्वाचो थारतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. भारत सरकारचे भूनोंदणी खातें आनी गोंय भूनोंदणी आनी वेवस्थापन खात्याचे जोडपालवान हें काम जातलें अशी माहिती तांणी दिली. ह्या वेळार मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकीं नक्षा लोगो आनी म्हायती पुस्तिकेचें विमोचन जालें. आयुक्त आनी महसूल सचीव संदीप जॅक्कीस हांणी नक्षा हो देशव्यापी प्रकल्प आसून सरकार आनी सामान्य मनशाक ह्या प्रकल्पाचो फायदो जातलो तशेंच जमीन महसूल एकठांय करपाक, जमनीचे दावे निकालात काडपाक मजत जातली अशें सांगून ह्या प्रकल्पा खातीर निवड जाल्ल्या वाठारांतल्या नगरपालिका मंडळांनी सर्वेक्षणाचें काम वेळार पूर्ण करपाक सहकार्य करपाची मागणी केली. मालमत्ता आनी भूंय नोंदणी संचालनालयाचे संचालक रोहित कदम हांणी येवकाराच्या उलोवपांत नक्षा कार्यक्रमाचो फायदो जमनीची नोंदणी पारदर्शक आनी कार्यक्षमपणान जावपाक मजत जातली अशें सांगलें. ह्या उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी डॉ स्नेहा गिते, दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी इग्नाक क्लिटस, नगरपालिका आनी पंचायतीचे प्रतिनिधी आनी हेर अधिकारी उपस्थित आशिल्ले. सुरवातीक IASचे अधिकारी अमरेंद्र कुमार सिंग हांणी नक्षा प्रकल्पाची म्हायती करून दिली. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण NEP 2020 प्रमाण राज्य सरकारान 1 एप्रिला सावन नव्या शिक्षणीक वर्साक सुरवात करपाच्या निर्णयाक उच्च माध्यमीक शिक्षक संघटनेन तेंको दिला. 16 फेब्रुवारीक संघटनेचे वर्सुकी सर्वसाधारण बसकेंत हो थाराव एकमतान मंजूर केलो. अध्यक्ष बाबाजी सावंत हांच्या प्रस्तावा उपरांत हो थाराव मंजूर जालो. गोंयांतलें शिक्षणीक वर्स दर वर्सा जून म्हयन्याचे सुरवेक सुरू जाता. पूण एप्रील म्हयन्यांत शिक्षणीक वर्स सुरू करप राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय शिक्षण वेवस्थे प्रमाण आसता. हाका लागून राष्ट्रीय शिक्षणीक सुदारणा कडेन बरो समन्वय आनी राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या शिफारशींची अंमलबजावणी सोंपेपणान करपाक मेळटा असो विश्वास बसकेंत हजर आशिल्ल्यांनी उक्तायलो. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 मुखेल हेत म्हळ्यार ताणमुक्त आनी विद्यार्थ्यांक अनुकूल शिक्षण वेवस्थेक चालना दिवप. फाटल्या कांय वर्सां सावन जायत्या हायस्कुलांनी एप्रिलांत अनौपचारीक रितीन वर्ग सुरू करतात. शिक्षणीक कॅलेंडराचो एक भाग म्हणून हाका औपचारीक केल्यार सगळ्या संस्थांनी एक सारखे जातले. गोंय पर्यटन खातें आनी गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाच्या जोडपालवान पयलेच फावट साकोर्डा पंचायतीच्या सतपाल मैदानाचेर शिवजयंतीचो कार्यावळ 25 फेब्रुवारीक आयोजीत केल्या. शिवरात्र 26 फेब्रुवारीक आशिल्ल्यान शिवरात्रेच्या पूर्वसंध्येर ह्या कार्यावळीचें आयोजन केलां अशी माहिती गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गणेश गांवकार हांणी दिली. ते पणजी गोंय पर्यटन भवनांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. शिवमहोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं सांजेचे 5:30 वरांचेर जातलें. ह्या वेळार खासा आमंत्रीत म्हणून नामनेची बॉलिवूड अभिनेत्री सोनाली कुलकर्णी आनी मराठी तशेंच हिंदी गितांचे नामनेचे गायक अवधूत गुप्ते हजर आसतले. ह्या कार्यावळीत ढोल तासो वादनाची कार्यावळ जातली. हे शिवाय शिवभक्तीचेर आदारीत भरतनाट्यम नृत्य,
शिवस्तुतीचेर आदारीत नृत्य नाटिका, गंगा आरती तशेंच सुदेश भोसले ह्या नामनेच्या गायकांचो लायव्ह कॉन्सर्ट जातलो. हे शिवाय शिवा अवताराचेर गणभेद सर्तीचें लेगीत आयोजन केलां अशी माहिती गणेश गांवकार हांणी दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. पोर्तुगीजांच्या हुकुमशाह सत्तेंतल्यान गोंयाक स्वतंत्र करपा खातीर गोंय मुक्ती चळवळींत खुबश्या लोकांनी उडी घेतली आनी तांच्या मदलो एक आशिल्लो युवा आनी धाडशी तरणाटो सर्गेस्त बाळा राया मापारी. 26 वर्सां पिरायेचेर मुक्ती चळवळीच्या झुजांत हुतात्मो जाल्लो पयलो सुटके झुजारी तो थारलो अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज अस्नोडा बार्देस हांगा म्हायती आनी प्रसिद्धी संचालनालयान गोंय मुक्ती चळवळींतले पयले हुतात्मा बाळा राया मापारी हांच्या 70व्या पुण्यतिथी निमतान आयोजीत कार्यावळींत उलयतना सांगलें. कार्यक्रमाचें आयोजन गोवा भंडारी समाज आनी बाळा राया मापारी स्मारक देखरेख समितीच्या सहकार्यान केल्लें. बाळा राया मापारी हांणी गोंय मुक्ती चळवळीचो ध्यास घेवन स्वता जावन मुक्ती चळवळींत उडी घेतली. तांणी दाखयल्ले शौर्य आनी धाडसांतल्यान गोंय मुक्ती चळवळीक नेट आयलो अशें मुख्यमंत्र्यान म्हळें. सरकारान स्वातंत्र्य सैनिकांच्या कुटुंबाच्या कल्याणा खातीर खूब काम केलां. गोंया भायल्या स्वातंत्र्य सैनिकांचो उगडास करून तांच्या कुटुंबियांक अर्थीक मजत केल्ली आसा. तातूंतलो असोच एक स्वातंत्र्य सैनीक हरियाणांतलो बेनीपाल सिंग. ताच्या घरकान्नीक सरकारान 10 लाख रुपयांची अर्थीक मजत दिल्या अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. स्वातंत्र्य सैनिकांच्या त्यागाचो इतिहास राखून दवरपाक सरकार प्रयत्न करता आनी तांच्या उगडासाक आर्गां ओंपता जेणे करून युवा पिळगेक गोंयचो इतिहास आनी सुटके झुजाऱ्यांनी गोंय मुक्ती खातीर केल्ल्या त्यागाची जाणीव करपाक मजत जातली अशें तांणी म्हळें. उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी आमी स्वातंत्र्य सैनिकांचे उपकारी आसात. तांच्या त्यागाक लागून आमी स्वातंत्र्य भोगतात. सरकारान हालींच 14 स्वातंत्र्य सैनिकांच्या कुटुंबाक 10 लाख रुपयांची अर्थीक मजत भेटयल्या अशें सांगलें. नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी गोंय मुक्ती चळवळीच्या काळांत अस्नोडा हें केंद्र आशिल्लें आनी बाळा राया मापारी हांणी व्हड धाडस आनी शौर्य दाखयलें अशें सांगून आयच्या युवकांनी तांचे सारक्या सुटके झुजाराच्या त्यागा पासून प्रेरणा घेवपाचो उलो मारलो. हे भायर हुतात्मा मापारी हांची धूव लक्ष्मी चंद्रकांत चोडणकार, नेहरू युवा केंद्राचे संचालक कालिदास घाटवळ, राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाचे गोंयचे मुखेली मधू नायक, उपाध्यक्ष नवनू नायक, हुतात्मा मापारी हांचे पुतणे ज्ञानेश्वर मापारी, म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संचालक दीपक मानेकर, म्हायती अधिकारी ऑल्विन पेरेरा, किरण मुनंदकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. वर्सुकी गोंय कार्निवल 28 फेब्रुवारी सावन मनयतले आनी 1 मार्च सावन राज्यांत फ्लोट परेड आयोजीत करतले अशें एका अधिकाऱ्यान सांगलां. पर्यटन खात्यान क्लिवन मॅथ्यू फर्नांडीस हांकां ह्या वर्साचो किंग मोमो म्हणून जाहीर केला. दक्षिण गोंयच्या बाणावले हांगा रावपी फर्नांडीस हांची तपासणी प्रक्रिया केल्या उपरांत 4 अर्जदारांतल्यान निवड केल्या. राज्यांतलो वर्सुकी कार्नावाल महोत्सव 28 फेब्रुवारी ते 4 मार्च मेरेन मनयतले अशें पर्यटन संचालक केदार नायक हांणी पीटीआय कडेन उलयतना सांगलें. परवरी हांगा 28 फेब्रुवारीक भव्य पडदो उबारपी फ्लोट परेड जातली. उपरांत 1 मार्चाक पणजे फ्लोट परेड जातली अशें तांणी सांगलें. पणजेंतल्या फ्लोट परेडाक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत 5वो वांटो दाखयतले अशें तांणी सांगलें. उपरांत 2 मार्चाक मडगांवां, 3 मार्चाक वास्को आनी 4 मार्चाक म्हापसा आनी मोर्जी हांगा फ्लोट परेडी जातल्यो. गोंय पुलिशेचे 1930 सायबर हेल्पलायन सेंटर तशेंच येरादारी पुलिशेचे क्विक पास मोबायल एप AILAB हाचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी उक्तावण जालें. ह्या वेळार सायबर योद्धा लॉन्च करपाची कार्यावळ जाली. ही कार्यावळ रायबंदरा गोंय पुलिशेच्या सायबर क्रायम फांट्यांत जाली. सायबर क्रायमा विशीं लोकां मदीं जागृताय जावपाची गरज आसा. अनवळखी फोन नंबरावेल्यान पयशे मागपी वा अपहरण केल्याचें सांगून पयशे वा बँक खात्याचे पीन नंबर वा बँकाच्या कार्डाचो नंबर दिवचो न्हय. पयशे दोबरात करपाच्या हावेसांत गोंयकारांनी फसचे न्हय अशें आवाहन ह्या वेळार मुख्यमंत्र्यान केलें. गोंय हें जागतीक पर्यटन थळ आशिल्ल्यान हांगा स्मार्ट पुलिसिंगे वरवीं सुरक्षीतताय दिवपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. ह्या वेळार पुलीस महानिरीक्षक ओमवीर सिंग बिश्नोई, पुलीस महासंचालक आलोक कुमार, सायबर क्रायम विभागाचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ताय हजर आशिल्ले. दिवचल शारांत 19 फेब्रुवारी सरकारी पातळीचेर शिवजयंती कार्यावळ व्हडा उमेदीन आनी विंगड कार्यावळींनी जातली अशी माहिती दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेट्टी हांणी दिल्या. हे कार्यावळीची अदीक माहिती दितना तांणी सांगलें की 19 फेब्रुवारीक शिवजयंतीची कार्यावळ दिवचल शारांत व्हडा नेटान मनयतले. हे निमतान आयज अखील गोंय पावंड्याचेर लोकनाच सर्त जाली. तशेंच 2 गटांतल्यान वेशभूषा सर्त आनी किल्लो सजावट सर्तय जातली. IAS अधिकारी आनी दिवचलचे भुमिपुत्र अमरसिंह राणे उक्तावण करतले. 19 फेब्रुवारीक सांजे 4 वरांचेर लेझीम नाच, घोडेमोडणी तशीच मिरवणूक जातली. उपरांत जावपी इनामां वांटप सुवाळ्यांत मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, मयी मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट आनी हेर मानेस्त हजर आसतले. हे वेळार महिला नाट्य कलाकारांचो मानेस्तांच्या हस्तुकी भोवमान जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय सन, सँड एंड सी न्हय जाल्यार स्पोर्ट्स मळार खेळा मळाकूय म्हत्व दिता अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. नक्षा ह्या उपक्रमा वरवीं जमनीची प्रत्यक्ष स्वरुपाची GIS बेस्ड 3D मॅपिंग करपा खातीर गोंयांतल्या पणजी, मडगांव आनी कुंकळ्ळे शाराची निवड. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण म्हळ्यार NEP 2020 प्रमाण राज्य सरकारान 1 एप्रिला सावन नव्या शिक्षणीक वर्साक सुरवात करपाच्या निर्णयाक उच्च माध्यमीक शिक्षक संघटनेन तेंको दिला. मुक्ती चळवळींतले पयले हुतात्मा बाळा राया मापारी हांची 70वी पुण्यतिथी जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.